हांगा येयल्या बद्दल हांवें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ही रोजां आमच्या प्लांट्स आमच्या गितान हाडल्या फ्रॉम वालपय, रायट. आनी अशेंच आमचे ग्रिनरी जावची, आमच्या गार्डनांनी अशीं फुलां फुलची आनी तुमी फुलां फुलोवन आमचो गांव वयर काडया आमी असो फुलांचो. कित्याक हांवें पळयला चडसो लोक आमचो नॅगेटिविटी पब्लिसिटी करता कोंगडची. सो आमी नो प्रॉब्लम, थोड्यांक करूंक जाय ते करपाचे, कोणाक करूंक नाका ते करिना. आनी कोणाक दिसता की कोंगट सारकी ना म्हणून ते आपणाचे पब्लिसिटी करता, तेंकां पब्लिसिटी मेळोंक जाय म्हणून. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा गीताक आनी तेजे घोवाक आमचो एक्स सरपंच लक्ष्मण, ओके. आनी सेक्रेटरीकूय देव बरें करूं म्हणटा, ते हांगासर येयले आनी आमी आतां आमी स्टार्ट करतात. मॅडम, आज तुम्ही या वर्षी सुद्धा तुम्ही मेडिकल डिस्ट्रीब्यूट आयज नारळी पौर्णिमा, त्या निमतान म्हाज्या समस्त कळवटकारांक शुभेच्छा दिता. आयज आमी मॅरीगोल्ड सिडलींग जी रोजां आसा तेंची झाडांचें वांटप केल्लें आसा. जशें लास्ट टायम आमी केल्लेलें जवळ जवळ 2,500 झाडां आमी डिस्ट्रीब्यूट केलेली. पण हे फावटी खुबश्या जाणांनी फोन करून सांगलें आमकां की आमकां जाय म्हणून. त्या खातीर सरपंचाक रिक्वेस्ट केलें की आमी सुबेज हाडी. सो आयज आमी जवळ जवळ 4,000 झाडां हाडलेलीं आसा. थोड्यांनी सांगलां आमी मागीर येता कित्याक थोडीं कामां वयता. आनी अशें दिसलें की जेन्ना आमी दसरो येता तेन्ना ह्या फुलांची मागणी खूब आसता. पण जेन्ना आमी एखादें झाड लायता ताका फुलां येता, ती फुलां आमी त्या सणान वापरता तेन्ना एक वेगळोसो असो आनंद मेळटा. आनी आमी जेन्ना देवाक घालता तो एक वेगळो अनुभव. त्या खातीर खास करून बायलांक अशें दिसलें की आमी डिस्ट्रीब्यूट करची. आनी सरपंचाकूय थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवपाक म्हाका मदत केली. थँक्यू.